नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव संजय बुरकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दितां. काजू महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं 4:30 वरांचेर 25 तारखेर जातलें अशी माहिती गोंय रान महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पर्येची आमदार डॉ देविया राणे हांणी दिल्या. गोंयची काजूची पिकावळ 450 हेक्टर इतकी आसा. हातूंत आनी 280 हेक्टर काजूची पिकावळ वाडोवपाची मोख रान खात्यान दवरल्या जाल्यार फुडारांत आनीक 1,500 हेक्टर जमीन काजू पिकावळी सकयल रान खातें हाडटलें. हातूंत 6 तिसवाडी तशेंच बार्देश म्हालांनी काजूची पिकावळ वाडोवपाची मोख दवरल्या अशी माहिती तांणी दिल्या. तशेंच रान खात्यान गोंयच्या काजूची 80,000 रोपे तयार केल्यात. हातूंतले 60,000 रोपे रान महामंडळ ते रोयतले अशें देविया राणे हांणी सांगलां. हे शिवाय गोंयचो काजू म्हण हेर राज्यांतले तशेंच देशांतले काजू बियो विकप्याचेर अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालना वरवीं कडक कारवाय सुरू आसा अशी माहिती तिणें दिल्या. तांणी ह्या महोत्सवा विशीं अशें सांगलें. तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण आसा. प्लीज बी देर एट DB ग्राउंड एट 4:30 PM. आमचे फेस्टिवल सुरू जाता आणि एक खूब अभिमानाची गोष्ट की आमचे गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन हे सीझन 3 फायनली आयोजित करता आणि ह्या फावटी आमची टॅगलायन आसा एक्सप्लोर, एम्पावर आणि एनरिच. पोप फ्रांसीस काल संवसाराक अंतरिल्ल्यान भारत सरकारान राज्य पावण्याक 3 दिसांचो दुखवटो जाहीर केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांच्या मरणाचेर दुख उक्तायलां. गोंयचे आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रांव हांणी तांच्या मरणाचेर दुख उक्तायलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पोप फ्रांसीस हांच्या मरणाचेर दुख उक्तायलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की पोप फ्रांसीस हे संवसारभरांतल्या लाखांनी लोकांक दया, नम्रताय आनी आध्यात्मीक धैर्याचो दिवो म्हणून सदांच याद उरतले. तांणी गरीब लोकांची मेहनतीन सेवा केली आनी त्रास सोंसपी लोकांमदीं आशेची भावना तिगयली अशें तांणी सांगलें. पोप फ्रांसीस हांच्या मरणान म्हाका दुख्ख जाता. मानवता, दया आनी शांतीकाय हांचो संदेश तांणी शीम आनी जाती भायर पावयलो. समेस्त क्रिस्तांव भावांच्या दुख्खांत हांव सहभागी आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दुख्ख उक्तायतना म्हणलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल गोंयच्या वेगवेगळ्या खात्यांच्या सचिवांकडेन तशेंच खात्याच्या मुखेली वांगडा पर्वरी मंत्रालयांत बसका घेतली. ह्या वेळार तांणी गोंय राज्या वतीन सरकारी येवजण्यो कशा पद्दतीन चालीक लायल्या ताचो नियाळ घेतलो. तशेंच केंद्रीय अर्थसंकल्पा खातीर गोंय राज्य खातीरचे वेगवेगळे प्रस्ताव धाडपा विशीं प्रक्रिया पुराय केल्ल्यो. गोंय प्रशासनाची भौशीक सुविधा आनी सेवेची कामां बेगोबेग करची असोय आदेश ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान अधिकाऱ्यांक दिला. निती आयोगाच्या बसकेच्या फाटभुंयेर तयार ह्या बसके वरवीं केली अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. भोमा महामार्गाच्या रुंदीकरणाच्या फाटभुंयेर ज्या 4 लोकांची घरां वतात तांकां सरकार घरां बांदपा खातीर पर्यायी सुवात आनी घर बांदपाक पयशे दितलो. तशेंच रुंदीकरणा वेळार देवूळ मोडचें ना अशें विधान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां. लोकांनी ताची घरां मोडटले असो गैरसमज करून घेवचो न्हय अशें मुखेलमंत्र्यान म्हणलां. भोमा महामार्ग रुंदीकरणाची म्हायती दिवपी खासा सादरीकरण भौशीक बांदकाम खात्यान काल भोमाच्या नागरिकांक मंत्रालयांत दिली. ह्या वेळार भोमाचे 70 नागरीक हाजीर आशिल्ले. भोमा महामार्गाच्या रुंदीकरणा परस ह्या रस्त्याचेर बायपास करचो अशी मागणी सादरीकरण पळोवन लेगीत भोमावासियांनी ह्या वेळार केलां. देशाच्या अर्थीक, सामाजीक तशेंच शैक्षणीक क्षेत्रांत बदल घडोवन हाडटले जाल्यार एक राष्ट्र एक वेंचणूक ह्या संकल्पनेक संबंद भारतीयांनी तेंको दिवपाची गरज आसा अशें मत भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय फांट्याचे मुखेली दामोदर नायक हांणी उक्तायलां. पणजी वेधशाळेन कळीत केल्ल्या प्रमाण आयज पणजींत उश्णतायेची ल्हारां पातळपाचो अदमास आसा. आयज उण्यांत उणें तापमान 27 अंश जाल्यार चडांत चड तापमान 35 अंश अशें नोंद जालां. पालकांनी भुरग्यांक मागता तें दिवच्या बदला भुरग्यांक कितें जाय तें दिवचें. काळीज उस्वालां हे संस्कार घडोवपी पुस्तकाचें घराघरांत सामुहीक वाचन जावपाची गरज आसा अशें अनंत अग्नी हांणी सांगलें. ते उदय मामरो हांच्या काळीज उस्वालां ह्या पुस्तकाचेर बरयल्ले काळीज उस्वालां म्हजे नदरेंतल्यान ह्या आस्वादनात्मक पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. आल्ला केरी फोंड्यां हांगासर ट्रॉपिकल स्पायस प्लांटेशन सभाघरांत हो सुवाळो जालो. संजना पब्लिकेशन्स आनी मित्र मंडळान हो सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. सुवाळ्याचे अध्यक्ष म्हणून दिलीप बोरकार, मानाचे सोयरे दुर्गादास परब, प्रकाशक दिनेश मणेरकार आनी उदय मामरो हाचेर हाजीर आशिल्ले. इंडियन प्रिमियर लिगेंत काल जाल्ले मॅचींत गुजरात टायटन्सान कोलकाता नायट रायडर्साक 39 धांवड्यांनी हारयलो. आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरांपत्र हांगा सोंपता. मुखावयलें प्रादेशीक खबरांपत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.